सार्वजनिक गणेशोत्सव बिचोले पुलीस स्टेशन गणपतीचे दर्शन घेवपा खातीर दर वर्सा बिचोलेच्या पुलीस स्टेशनाचेर येता. ताचे बरोबर आमचे बिचोलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आसा. आमच्या हांगासले PI आनी बिचोलेचे सगळे स्टाफ मेळोन गणपतीचें पुजन करता आनी सुंदर असो देखावो दर वर्सा ते करता. त्या देखाव्याच्या निमित्तान बरी मेसेज एक लोकां मदीं दिवपाचो तांचो प्रयत्न आसता. आमी घरांत आनी सार्वजनीक ज्या पद्दतीचे गणपती पुजन आनी डेकोरेशन करता तितकेच बरें आनी ताज्याय पेक्षा आनीक ब्युटिफूल बरें करपाचें काम दर वर्सा करता. हांव पुराय टिमीचें खूब खूब अभिनंदन करता. कारण पुलिसांक 24 वरां ड्युटी करता आसतना आपल्या गणपतीक घरा कडेन वचूंक मेळना आनी त्या खातीर पारंपारीक रित्या दर वर्सा ते गणपतीचें पुजन आपल्या हांगासर करून गणपतीची सेवा ते सातत्यान करीत आसता. त्या खातीरय हांव म्हणजे पुराय सगळ्या पुलीस स्टेशनाक जे गणपती पुजन करता तांचें अभिनंदन करता. आनी अशाच पद्दतीन म्हणजे तांच्यांनी संस्कृतीचें जतन करता आसतना पुराय लोकांचें रक्षण करपाचें काम सातत्यान तांच्यांनी हातांत घेतलां. तें आजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणांत करचें हांव तांकां शुभेच्छा दिता. आनी आयज विशेश करून तांच्यांनी ह्या फावटीचो देखावो जो केला सुंदर आनी पळोवपा सारकेलो देखावो आसा. लोकांनी मुद्दम येवन पळोवचो इतकें मागता. आनी सगळें माटोळेचें सामान चारूय वटेंतल्यान बांदलां तेंय सुंदर आनी पळय सारकेलें आसा. त्या खातीर त्या सगळ्या कामा खातीर PI आनी ताची एंटायर टीम तांचे खूब खूब शुभेच्छा. सर, सातत्यान आमी पळयलां की दिवचल पुलिसाचो फाटलो रेकॉर्ड खूब बरो आसा. खंयच्याय बाबतींत गुन्हे घडटा जाल्यार ताची डिटेक्शन रेट बरी आसा. हेचेर तुमी कितें म्हणटा? बिचोलेंतलो PI आनी ताची पुराय टीम हे खूब बरें काम करतात. कारण सातत्यान म्हणजे गुन्हे आडोवपा खातीर जें काम करपाक जाय तें करतात. बट पूर्ण 100% गुन्हे हे आडोवप जायना. वेगवेगळी कारणां आसा ताच्या फाटल्यान. बट डिटेक्शन रेट जो आसा इट इज ऑलमोस्ट म्हणजे मोर दॅन 90% म्हणपाक काय हरकत ना. डिटेक्शन करपाचें काम सातत्यान तांचो रेट बाकीच्या हाज्या पेक्षा खूब फुडें आसा. प्रत्येक फावटी वेगवेगळे अवॉर्ड सुद्दां म्हणजे बिचोले पुलीस स्टेशनाक मेळ्ळ्यात. त्या बद्दल तांचें अभिनंदन. अजूनय बी खूब मोठ्या प्रमाणात अवेरनेस वेगवेगळ्या गजालींच्या बाबतींत पुलिसींच्या बाबतींत जो करपाक जाय तेंय ते खूब मोठ्या प्रमाणात करून लोकांनी तांकां सहकार्य करप गरजेचें आसा. आमी जशें म्हणटा की टॅनंट व्हेरिफिकेशन आसतलें किंवा आपल्याक तांकां अलर्ट करपाच्या बाबतींत लोकांनी जर थोडीशी काळजी घेतली जाल्यार म्हाका दिसता गुन्हे जावपाचें सुद्दां कमी जे आसा पळय तें कमी जावपाक शकता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.